मंत्री साहेब आले गणेश जयंतीची शुभेच्छा दिता आणि दर वर्सा हांगा येता आणि उत्साह जी लोकांची पळोवन आणि भक्ती खरें वाडटा ती पळोवन म्हाजें मन खुशेन भोगता कित्याक जो मनीस हे भाशेन भक्ती करता आणि आज गणेश जयंतीच्या दिसा जे दाखोवप आसता महाप्रसाद आसता ते म्हाका दिसता दॅट कम्युनिटी इज ऑलवेज हेल्दी म्हणजे देवाच्या आशिर्वादानूच फुडली पावलां तो मनीस घेता ताका लागून हिंगा निवाडे ह्या वाठारांत ह्या दिवडान येवपाक म्हाका सदां खुशी आमी तुमकां खबर आसा खंयची पुजा सुद्दां करतलो जाल्यार पयलीं आमी गणपती नमन करता आनी ताका लागून हें गणपती टेंपल म्हणल्यार हांव समजता एक सगळ्यान मुखेल देवूळ जावन आसा आनी लोकांची भक्ती पळयता पळयता खुशाल बरीत पर्यंत ते जे महाप्रसाद वांटता सगळे व्हॉलेंटियर येता सगळे लोक एक जाता एकता आनी म्हाका दिसता ते देवाकूय प्रसन्न जाता गणरायाकूय प्रसन्न भरपूर जाता आसतले की आपले जे भक्ती करता ते लोक अशें करता आनी तेन्ना खुशेची गजाल आनी ताका लागून हांव आतां महाप्रसादा लागून मुद्दाम रावलेलो आसा हांव सगळ्यांक परत एकदा शुभेच्छा दिता साईनाथ नाईक जे प्रेसिडेंट आसा तेजे सगळे वांगड्यांक बाब पांडे बाब ब्रह्मा हिंगा आसा बाब भोई आतां गांवसूय आसा सगळ्यांक हांव आनी सगळ्यांक हांव उलोवनीच परबी दिता तशेंच अनिल आहा मागीर आमचो राजन आसा तशेंच आमचे संतोष आसा आमचे सुरेश आहा सगळे जे हांव समजता बरे भाशेन सगळे हातभार घालून सगळे भाशेन वेवस्थीतपणे करता। आयज आमचो गणरायाचो वाडदीस गणेश जयंतीची सबंद भाविकांक शुभेच्छा तसेच आयज हे प्राचीन काळाचे देवूळ एका 40-50 एक वाठारान निवाड्या वाठारान हे गणरायाचे देवूळ जावन आसा पयले देवूळ देवस्थानाचे निवाड्या वाठारान बरें जागृत देवस्थान गणराया जागृत सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद सदैव आसता तेजो आनी हांगा सगळे भावीक हांगा जमा जाता महाप्रसादाचो नैवेद्याचो लाभ घेता तशेंच आमचे आमदार दाबोळे मतदारसंघाचे आमदाराचो सदांच हे देवस्थाना खातीर फाटिंबा आसा तशेंच कॉर्पोरेशन जेन्ना जेन्ना आमी पात्रांव उलो मारता आनी आमकां सहकार्य मेळपाचे जी देवळाक फाटिंबा तेणी आमी उतार घालता ते सदां अवश्य ते अग्रेसर आसता आमकां फाटिंबा दिवपा खातीर हांव तेंचे आभारी मानता आनी संबंद कमिटी देवस्थानाचे अध्यक्ष साईनाथ नायक तसे इतर सगळे सभासद आणि कार्यकारी यांच्यानी बरी व्यवस्था केला आणि हो जो आमचो धार्मिक जो कार्यक्रम हा गणेश जयंतीचो यांच्यानी ती परंपरा चालू दवरून हांगा बरे भशेन बरे पद्धतीन गणेश उत्सव आणि गणेश जयंती अशी सादरीकरण जाता तरेतरेचे कलाकार गायन तसेच नाटक असे आपले धार्मिक कार्यक्रम करून हेची कार्यक्रमाची सुरुवात आणि सांगता जाता परत एकदा सगळ्यांक गणेश जयंतीची शुभेच्छा धन्यवाद।